आयज हांवें चिंतलें तुमकां लागून कितें तरी इन्स्टंट करया म्हणून हांवें बाजारांतल्यान हाडले मके उकडले आनी मागीर म्हटलें उकडलेले मके तर सगळींच जाणां खाता पूण मक्याचो चाट केलो जाल्यार सगळ्यांक बरो लागतलो आनी मेन म्हटल्यार आमगेर घरा कडेन बीन सगळींच जाणां चाट म्हटल्यार पिशी जाता। मक्याचो चाट करपाक जाय जाल्यार तुमकां फक्त बाजारांतल्यान मके हाडपाक जाय। तर सगळ्यांत पयलीं हांवें मके उकडून घेतल्या। तुम्ही पळोवंक शकता की मके सारके बऱ्या तरेन उकडलेले आसा पळय ते। ताच्या उपरांत हांवें हांगासर एक बारीक चिरलेलो टोमॅटो घेतलेलो आसा आनी अर्दो लिंबू हांव हांगासर पिळून घेतले। हो जो लिंबू हांगासर पिळ्ळा पळय तो सांगूं शकना कितलो बरो हो चाट जातलो पळय तो। जशी म्हाज्या तोंडाक रूच येयली तशी तुमच्याय तोंडाक रूच येयली कितें? सबस्क्रायब करा ना। हांगासर हांवें हिमालयन सॉल्ट घेतला आनी ताच्या उपरांत हांव हांगासर इल्लोसो चाट पावडर घेतले। चाट पावडर हांगासर खूब इम्पॉर्टंट रोल प्ले करता। ताच्या उपरांत मातशें तिखसाणीक लागून हांवें इल्लोसो चिली पावडर घेतला आनी मागीर ब्लॅक पेपर पावडर घेतला। हे सगळे इन्ग्रेडियंट्स आसा ते आतां मिक्स करून घेवया आनी तुमी पळोवंक शकता की हे जो चाट आसा पळय तो कितलो कलरफूल दिसता पळय तो। आनीक मातसो एनहेन्स जावपाक लागून हेचो टेस्ट हांवें बारीक चिरलेली इल्लीशी कोथमीर घातली आसा। कोथमीर आसा पळय ह्या चाटाक तुमचो नेक्स्ट लेवल दितली। आतां ही बरी मिक्स करून घेवया आनी मागीर जे धाकटुली कपां येता पेपर कप्स येता न्हू पळय तितून ही चाट तुमी घालून तुमच्या फॅमिली मेंबर्सांक सर्व करात आनी पळयात कितली बरी लागता पळय ती। घरा कडेन तुमकां सगळीं जाणां एप्रिशिएट करपाक लागतली आनी मेन म्हटल्यार तुमच्या तोंडाक जर रूच येयली जाल्यार आत्ताच्या आत्तां आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी हो व्हिडिओ शेअर करात।